निर्विघ्न पार पडली ही देवीचीच कृपा आसा. फाटल्या वर्साचो इन्सिडन्साच्या उपरांत एज अ मुख्यमंत्री म्हणून हांवें सर्वतोपरी जितकी काळजी घेवपाक जाय, पुलीस, हेल्थ डिपार्टमेंट आसतलें, परत रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, बाकीचे सगळे जे म्हाका दिसता फाटले 2 म्हयने कंटिन्युअसली काम करताले. बट मॉक ड्रील जाल्या उपरांत जे 24/7 रात्रेच्या सकाळी पासून ते दुसरे दीस सकाळी पर्यंत म्हणजे हे जे काम म्हणजे सगळ्या स्टाफांनी केलें, ही क्रेडीट जी आसा ही सगळी तांकां वता. देवीचो आशिर्वाद आनी फिल्डाचेर काम करपी म्हजो सगळो स्टाफ हांच्यांनी म्हणजे बारीक दोळ्यान तेल घालून म्हणटा तशें काम केलां. हांव खरोखरूच तांचें खूब खूब अभिनंदन करता. विशेश करून आमचे बिचोले हाजे PI आनी तेजे पुराय स्टाफ हांच्यांनी फ्रंट फुटाचेर वचून ते लीड केलां. त्याच बरोबर डेप्युटी कलेक्टर बिचोलचो आनी बाकीचे हांच्यांनी बी कंटिन्युअसली कितलेशे दीस प्लॅनिंग आनी हें घालपा खातीर तांच्यांनी वेवस्थीत रित्या काम केलां. हांव तांचे सगळ्यांचें मना पासून खूब खूब अभिनंदन करता. धोंड आनी लोक हांचेंय सहकार्य मेळ्ळें. हय, थोडेसो लोकांक शॉपां घालपाक मेळूं ना हाजी खेद आसा, पण उरलेले 5 दीस जात्रेच्या निमित्तान येवपी लोक तांच्यांनी शॉपां घालून तांकां कस्टमर गिरायक जावचें. बट जात्रा निर्विघ्नपणे पार पाडप हेंच खरें म्हाज्या खातीर एक समाधान आसा. देवी लयराई मातेचो हो आशिर्वाद अशें म्हणटलो आनी दर वर्सा अशाच पद्दतीन जात्रा पार पाडची आनी देवीचो आशिर्वाद म्हजेर आनी ह्या गोमंतकाचेर उरचो इतकेंच मागता. देव बरें. आता तो यांच्यानी धोंडगण आणि भाविकांनी सुद्धा खूप समाधान व्यक्त केले आणि म्हणजे बरी जाली म्हणून. सो हो पॅटर्न जो आता फुडें असोच उरतलो. रिएक्शन्स म्हाका खूब जाणांनी फोन करून सांगले की ह्या फावटीची वेवस्था खूब बरी आशिल्ली, ती इन फ्युचर अशाच पद्दतीन आनी ह्याच पॅटर्नान जात्रेचो पयलो दीस तरी तो असोच दवरप आनी इतको बरी क्रावड मॅनेज करपा खातीर बरें पडटलें आनी त्या सगळ्यांच्या सहकार्याची अपेक्षा. येस. The voice for Coin.